तशें मागीर ते म्हणटात आमदार आमकां सामको लागींचो आनी मागीर हे रस्ते आजवेरे जाता। एक म्हाका दिसता शेकाच्या संख्येचेर शेकाच्या सायजीचेर शासनाचें कंट्रोल मातशें वाडची गरज आसा। खूब शेक वाडल्यात, भितर बेकायदेशीर खूब आसा आनी जे कायदेशीर आसा ते दुसऱ्यांनी घेतलेले आसा, त्यामुळे ह्यो गोष्टी घडत रावतात आनी लोकप्रतिनिधी वचून मातशे असल्या गोष्टी पासून थोडेशे वचप जर दवरतलो ताचेर आनी 4 पावलां पयस वचूंक जाय। थंय बसून जर चिकणां फकाणां केली आनी मातसो टायमपास केलो जर जाल्यार मागीर ते माथ्यार बसतात, ओ हमारे साथ रहता है, हमारे साथ ही रहता है, वो यहाँ ही रहता है। जशें आमदार कोणूय सांगता न्ही, मुख्यमंत्री सामको म्हाका लागींचो, मुख्यमंत्री सारको म्हाका लागींचो, तशें मागीर ते म्हणटात आमदार आमकां सामको लागींचो आनी मागीर हे रस्ते आजवेरे जाता। गोंयकारांक ही इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा। हे खूब तोकाक पाविल्ली आसा गजाल।